maguk amkam Aitor tu sa somestaci Dohin bagoy gorosamci Aitor tu sa somestaci Dohin bagoy gorosamci Tu się sosi alia donia Wo punktu ka moi marka Gal tu no do deva tu shi Somestaci Kakutishi Galtu nodor Kakutishi Somestaci Kakutishi बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगोच्या बाबा भयणीनो आयज आमच्या भारत देशान आमी नीती आनी शांती खातीर भेटयलेलो आयतार मनयता जस्टीस एंड पीस संडे नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात ही सर्वेस्पराची उतरां आयज आमच्या कानार सादलेलीं आमचो देव जावन आसा सर नितीवंत देव आमचो देव जावन आसा सर शांतीचो देव आनी असलेंच नितीचें आनी शांतीचें राज बांदून हाडूंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो जेजून आपल्या आख्या जिवितान आपल्या उतरान आपल्या देखीन आपल्या कोन्यांनी हीच बापाची नीत बापाची शांती मनशां मदें ताणें विस्तारली आयज करीत भाशेन निती आनी शांती खातीर भेटलेलो आयतार मनयतना आमच्या जिवितान आमी देवाचे नितीचें शांतीचें राज आमचे मदें आमी बांदून हाडूंक नितीचे शांतीचे आमकां दूत कर म्हणून देवा लागीं ह्या मिसान खतखत्यान मागुया आनी आमची भेट देवाक मानता दसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन सोमिया काकलूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकलूत कर सोमिया काकूत कर Mój mandefa, usorgiani shantita chaista, samsari, sorve spora deva, sorgi charaya, sor podvedar deva, deva papa, ami tu kanomos karkotau. Ami tu katin vasta, tu shator vojvova pasol,
आमी तुका वाकांता मोयमा देवा sorgiali shantita ista sonsari Somia Jesu Christa Papa cha eklias puta Somia Deva Deva Shishirye Tu sonsarache Pakatan Amshika klut kor Tumba pachahus beak poslai Amche magne haikunge Moi mandeva Usorgiani shantita chaista Sonsari Idiak poidotnia sanati Deva Bapa ce moi min Jesu Christa Eklos tum povit Eklos tum isvor Eklos tum pormesvor Moi mandeva Usorgiani shantita chaista Sonsari Amen. प्रार्थया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग कोत्तेल्यांक दिसोन आसलेली व्हडती देणी तुवें तयार केल्याय सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू परस ओदीक आमी तुजो मोग कोच्च्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे व्हडती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावले वाचप सर्वेस्पोर अशें सांगता नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें सर्वेस्पराची सेवा करूंक ताच्या नांवाचो मोग करूंक ताची चाकरां जावंक भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या परक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बसतायनासतना पाळटा तितल्यांकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणे जियेता तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो हांव तांकां म्हज्या मागण्यांच्या घरांत संतोशायतलो तांचे ओम आनी योद्न म्हजे वेदीर मानून घेतलो कित्याक म्हज्या घराक सगळ्या परसांक मागण्याचें घर म्हूण ओळखतली देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू म्हणुया राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर हे परी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो ओळखतले तूं एकलोच सरवंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाचीं गितां गावूं कित्याक तूं नियाय प्रमाणे जोडटी करताय निती प्रमाणे करताय परसांची मुनसबी पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू
राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू तुमकां विदेशांक सांगता हांव विदेशांचो धर्मदूत आनी म्हज्या म्हणपणाचो मान हांव राखतां पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावां भयणी तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्यान थोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी करची तांकां भायर उरल्या फाराक संवसाराक भक्षणे फावो जालें म्हणटच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात मेल्ल्यांचें पुनर्जन्मपणूच म्हणूं येता आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपण्या विशीं देवाचें मन बदलना तुमी एका काळार देवाची कुशी पाडी नासल्यात पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी तशेंच ताचें आतां आयकनात तीं तुमकां काकूट मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकूट जोडूंक पावतली समस्यांची दया करच्या खातीर देवान समस्यांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिले देवाचें उतर हे देवाचे वडोपकार Soy sorvesporia, soy sorvesporia, soy, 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 soy. Soy sorvesporia, soy sorvesporia, soy, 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 soy. जेजू स्वर्गा राजाचें शुवर्तमान परगोडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या दिसांची पिडा रोग बरो करतालो Soy sorvesporia, soy sorvesporia, soy, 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 soy. Soy sorvesporia, soy sorvesporia, soy, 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 soy. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान मोहिमा तुका आसूं जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान खोडसरून गेलो आनी कानानची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हजे धुवेक देंवचार जोबोर पिडापीड दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थूंक लागलें तिका तो उपकार कर आनी धाड ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता म्हूण ताणें परती पाडून म्हणलें म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेळ्यां सोरीन हाडला तरी पूण ती आयली आनी ताच्या मुखार सरपटली तिणें मागलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली गोरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय तिणें म्हणलें खरें सायबा पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेलें धोरणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात
तेन्ना परतीपाडून जेजून तिका म्हळें, आगे व्होड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव त्याच घोडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी जेन्ना ल्हानपणांत हांव दोतोनीक वेताले हांव तेन्ना एक प्रश्न आमकां विचारताले हांव, जेजू संवसारांत कित्याक आयलो? आनी आमकां शिकयला आमचो जबाब जावन दी, जेजू मनशाचे सोडवणे पासत वो पातकांतली सुटोवंक आयलो. सोडवण कोणाची काय? फकत क्रिस्ती लोकांची? ह्या प्रश्नाक जबाब दितलो जाल्यार आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ करूंक फावो. आनी आयच्या वाचपांचेर नियाळ करतलो जाल्यार आदी इतिहासान कितें घडलें, कितें समज आसलो ताचेर आमचें लक्ष घालूंक भोव गरजेचें. देवाची येवजण आसली मनशाची सोडवण, आनी ह्या येवजणेक देवाचे येवजणेक देव इस्रायल परजेक विचून काडटा. इस्रायल परजेक विचून काडून तिका तो आकारूंक सोदता. सोडवण फकत इस्रायल परजेचीच आसली काय? देव अब्राहमा लागीं 3 करार करता. एक करार करता, 3 भास दिता. पयली जमीन, दुसरो संसद आनी तिसरी राष्ट्रां. देव म्हणिना एकूच राष्ट्र दितलो म्हूण, पूण सगळ्या राष्ट्रांचो तुका बापूय करतलो म्हूण देव ताका भास दिता. जो करार देव ताचे लागीं करता तेन्ना ताका भास दिता. आनी आख्खो आदलो करार जोळें आमी पळयलो जाल्यार ह्या आदल्या करारान आमकां फकत देवाचो संबंद इस्रायल परजेशी दिसून येता. देव आनी इस्रायल परजा. देव परतून परतून म्हणटलो, तुमी म्हजी परजा, हांवें तुमकां विचून काडल्या. आनी हें सगळें मनान घेवन इस्रायल परजेच्या मनान रिगलोलें की सोडवण फकत आमची. मेसाया येतलो, आमच्या मदें येतलो, आमची सोडवण करतलो, फकत आमची सोडवण. आनी त्या पासत जे कोण जुदेव न्हू आसले वो इस्रायलीत न्हू आसले तांकां ती भायर आयताले. आनी इतले ते भायर आयताले, इतले विदेशी मानताले की तांकां ते सुण्या परी लेखताले. आनी त्या पासत आयचें वाचप शुभ वर्तमान जें आमी आयकलां तातूंत जेजू ते ओस्तोरेक म्हणटा, म्हाका फकत इस्रायलच्या गोरण्याच्या सांडलोल्या शेळ्या सोरी धाडला. घरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यान दिवप हें सारकें न्हय. जेन्ना जेजू हें म्हणटलो, जेन्ना आमी म्हणटले जेजू ते बायलेक वो ते ओस्तोरेक अपमान करता. जेजू म्हणूंक सोदतालो की हांव फकत इस्रायल परजे पासत आयलां. हें जेजू आपूण मानी नासलो, पूण हो समोर त्या वेळार चलतालो तो जेजू ती तांच्या मुखार दवरता. आनी ती बायल म्हणटली, आपल्या दोन्याच्या मेजा वयल्यान धोरणीर पडटा, त्या कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. म्हणजे तूं जोरूय जावं इस्रायल परजे पासत आयला, तरी इस्रायल परजे पासत जें तूं करता तें तूं आमकांय करता हाचेर हांव भावात ठेवतां. हें ती जेजूक सांगूंक सोदता. आनी जेजूक हेंच ते बायले वरवीं जाय आसलें. आनी त्या पासत जेजू तिका म्हणटलो, व्हड घे तुज्या भावात, तुज्या भावाताक लागून तुका जाय तें घडोवं. आयच्या पयलें वाचप जोरी आमी सारकें आयकलां, ह्याच वाचपांत इसायास प्रवाद्याचें वाचप जें पुस्तक इस्रायलीत सारकें मानताले, जे ते आपल्या जिवितांत पाळटाले, जे आयच्या वाचपांत तें आपल्या जिवितांत पाळूंक ते विसरले. कितें मेवलें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत? देव म्हणटा, विदेशी जे कोण म्हजो करार सांबाळटात तांची हांव सोडवण करतलो, तांची हांव दया करतलो, तांचें योद्न हांव मानून घेतलो. हें आसलें आदल्या करारान, तरी इस्रायल वो जुदेव लोक हें मानून घेनासले. आनी त्या पासत जेन्ना जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना हेंच चिंतना, हेंच मन तांचें आजुनूय चलतालें. म्हणजे सोडवण फकत इस्रायलीक हो जुदेवांक. जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जातूच आमचो क्रिस्ती धर्म सुरू जालो. जायतें कितें आमी ह्या जुदेवाच्या धर्मा कडल्यान घेतलां. जे पयले क्रिस्तांव आसले, जेजूच्या पयले पाटला त्या जुदेवां कडल्यानूच आयले आनी तांचें ताणें घेतलें. तशेंच वेगळें नवें कितें ताणें काडलें. आनी तांचो समज उपरांत जालो, सोडवण फकत जेजू सोडवूंक आयलो फकत क्रिस्तांवांक. क्रिस्तांवांची सोडवण करूंक, जो कोण आपलो पाटलाव करता तांचीच सोडवण करूंक. आयचें दुसरें वाचप आमी आयकलां, भाग्यवन पावलू रोमकारांक बरयन म्हणटा, पयलोच तो म्हणटा, हांव विदेशांचो आपोस. जरी तो विदेशांचो आपोस न्हय आसलो तर फकत जे कोण क्रिस्तांव आसले तांकांच सोडवण मेळपाची, पूण तरी भाग्यवन पावलू म्हणटलो, हांव विदेशांक हांव जेजूची बरी खबर दिवंक आयला.
आनी उपरांत तो म्हणटलो इस्रायल परचेन देवाची विंचलोली परजा जावनूय देवाच्या आड वचोन देव तांची दया करतात जाल्यार जी देवाक वळखनात जांकां देवाची शिकवण मेळोंक ना तांकां देव तांची देव कित्याक दया करचो ना. इसाय 2च्या इतिहासांत 15व्या आवेस्वरांत बागयोन पेद्रू जेन्ना जेरुजालेम हांगा ही पयली क्रिस्ती सभा भरोन आयली, जायते निर्णय ते घेवचे आसले. थंय पासून बागयोन पेद्रू वचोन म्हणटलो सोडवण फकत क्रिस्तांवांची न्हय, देवाचें राज फकत क्रिस्तांवांक न्हय, पूण जांकां आमी भायर येता जे विदेशी आमी म्हणटा तांकांय हें देवाचें राज फावो आसा. तर सोडवण फकत क्रिस्तांवांक काय? सोडवण फकत क्रिस्तांवांक न्हय. जो कोण क्रिस्ती लोक आसा जांकां जेजूची खबर मेळोंक ना, तांचो कसलोच गुन्यांव ना, तांकां जेजू मेळोंक ना. कित्याक आमी घोडे क्रिस्ती लोक कशीं जी जेजूचो पाटलाव करतात, आमी घोडे तांकां ही खबर दिवंक ना. वो कांय कारणाक लागून तांकां घोडे जेजूची शिकवण मेळोंक ना. ती लोक आजुनूय आपलें जिवीत बरें जिवीत जियेतात. तांकां कित्याक सोडवण मेळची ना? जरी आमी क्रिस्तांव जावन जेजूचे शिकवणे आड वेता आनी आमकां सोडवण आसा जाल्यार तांकां कित्याक सोडवण ना? तो सोडवण जण एका मनशाक आसा. तरी आयच्या वाचपांतल्यान आमी नियाळ करतना आमच्या जिविताक आमी कितें घेवया? पयले सुवातेर भावार्थ ते कानानीन अस्तोरे भशेन ती जेजून तिका अपमान केलो असो दिसलो आमकां. आमी म्हणटले जेजून अपमान केलो, पूण जेजून तिका अपमान करूंक ना. जो समज त्या काळार आसलो त्या समजा प्रमाणे जेजू तिचेशी उलयलो. घोडे अपमानाची उतरां ती तिका जाली. जरी आमी ते बायलेचे जाग्यार ते बायलेचे सुवातेर आसल्या जाल्यार आमी घोडे जेजूक 2-4 गाडयो मारून जेजूकूच कितें म्हणून थंयशी वचपाची. पूण ती वस्तोरी रावली. आपलो भावार्थ तिणें जेजूक दाखयलो आनी आपल्या भावार्थान तिच्याच भावार्थान जेजून तिका बरी केली. आनी होच भावार्थ आयज आमकां आसूंक जेजू आमकां उलो मारता. दुसरे सुवातेर वेगळोचार पयसावया. आमच्याच क्रिस्ती धर्मांत आमी पळोवया कितलो वेगळोचार आसात. क्रिस्ती धर्मांतूच कितले वेगवेगळे जोमे उपजल्यात आनी हे जोमे कितें करतात. जें कितें जेजूची शिकवण आपल्या जिवितांत पाळून चलचे बदले हेर जोम्याक आमी बोटां दाखयतात. आमी कातोलीक कशीं दुसरीं आसात, प्रोटेस्टंट आसात, ऑर्थोडॉक्स आसात, एंग्लिकन आसात, ज्यो कितें चुकी आसात थंय आमी बोटां दाखयतात. जेजूची शिकवण आसली एक फिरगोज एकाच देवाचें राज, ह्याच एकाच देवाच्या राजाशी आमी आमची यात्रा करता. तर ह्या यात्रेन आमी एकामेकाक चुकी दाखोवन एकामेकाक चुकी दाखयल्यो जाल्यार आमी खंय पावची नात. जें कितें बरें आसा एक आसा तें मनान घेवन जें कितें चुकीचें आसा ताचेर बरो संवाद करून वाद विवाद करिनासतना संवाद करून जरी आमी चल्ल्या तर ह्या राजाशी आमी जेजूक जाय ते बरी पावतले. तिसरे सुवातेर हो वेगळोचार आमी कोत्ता फकत धर्माचोच न्हय, जाती कातीचो गांवाचो वेगळोचार. जो गांवाचो लोक येतात त्या प्रमाणे आमी एकामेकाशी वेगळोचार करता. आयज गोंयांत आमकां परतून आयकोंक येतलें उतर तो घांटी उतर कशें आयलें. आमी आदीं आमकां शिकवण दिली त्या प्रमाणे घांटी म्हणल्यार जो घाटा वयल्यान येतालो ताका घांटी म्हणटाले. पूण आतां घाटा वयल्यान येवं वो दर्यांतल्यान येवं ताका आमी घांटी म्हणटात. आनी घांटी कोण? फकत भारतांतल्या खंयच्याय गांवाचो तो जावं खंयच्याय गांवाचो तो आयला गोंयांत ताका आमी घांटी म्हणटात. जे कोण विदेशी भारता भायर आयले ते घाटा वयल्यान देखून तांकां आमी घांटी केन्ना म्हणिना. फकत भारतांतले आसात तांकां आमी अशे घांटी म्हणटा. आनी असो आमचेच मदें आमी वेगळोचार करता. आयज निती खातीर भेटयलेलो आयतार हांकां असल्या लोकांक आमी घांटी म्हणून तांच्याशी ओनीत आमी जायती करीत आसा. आमच्या गोंयांतूच तांचे विरुद्ध ओनीत वाडत आसा. तर आयज आमकां कसलोच वेगळोचार करिनासतना जेजू एकाच मनान एकाच राजाशी वचूंक उलो करता. थोड्याच वेळान उड्या सोऱ्याचे संस्कारणेन हो जेजू जाचे वरवीं देवान आमकां ह्या संवसाराक सोडवण दिली तो आमचे मदें हाजीर जातलो. आमच्या भावार्थान ओकोण रावन ह्या आमच्या क्रिस्ती भावांक जांकां आजून भाव भयणांक जांकां जेजू आजून मेळोंक ना, जेजूची शिकवण मेळोंक ना, तांकां आमी जेजूचे गवाय जावंक सगळ्यांक सोडवण आसा हें मानून घेवन जियोंक आमकां कृपा मागुया. आमचो बाबाळ जावन आसा आमकां देवाचें अमोलीक देणें. हे बाबाळतान आटापलेली स्वता आमी ओळखून सभी माजार ती आतां आमी उचारुया. सत मानता देवा, सर्वपिदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक
तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी समवलो अंकवार मारी थावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सरकार सोडलो सर्पविदारात देव बाबाच्या उसव्याक बसला थंय थावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. देव कसलोच भेदभाव करिनासतना बाबार्थान मागतल्यांचें मागणें आयकता म्हूण मनान धरून आमची मागणी हे वेळार त्याच देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें गवळीक मुणयारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या जातींच्या देशांच्या आनी भाशांच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेलें काळीज मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो वा कसलेच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाचे उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलेलो करूंक सगळ्या मनशांच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. ह्या दिसांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उसांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेन कोश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. मोगाळ बापा बाबार्थान आनी थीरपणान केल्ले मागणें तूं सदांच आयकोताय आनी आमकां पावताय. आमची मागणी दयेन आयकून घे. एकचारान जिवंक आमकां फावो कर आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं आमकां निवार. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Dukat Bapa Sor Moshe Ditau Duka Ekanye Dukat Voltau Sor Moshe Tujesten Korka Shele Moshe Hatke Moshe Feinge Sui calcora tam koshe Tu somo huimo por corcoru Shuko por sokleang diu Dukat Bapa Sor Moshe Ditan Duka Ekani Dukat Voltau Sor Moshe Tujesten Korka Shele. Moshea Baba Budino, Yam Shem Bulidan, Surpurvidar Deva Bapak, Manta Dosle, Samul Magat. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीचे बापा आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मोदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवाळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतालें तें आमचेय सवें तुका मानोवंक पातोक मात सोडून हेर सगल्यान आमचे गोतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय. आदामान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. Profit, profit, profit. Darbarazo, sorvis por tu. Profit, profit, profit. Darbarazo, sorvis por tu. Sorgani sonsar bolar. Tu shall svoj pofan. Sorgi, tu kasoj soj. Sorves porashina jeta taka soj. Sorgi, tu kasoj soj. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. सावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaso good porgotuja. Somja Jesu ami ondokata. Ani hekashitle pieta. Title tauti tu oi povan Jesu. Ami tu moron porgotao. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी गुडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस पोराके प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बायगून बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा शांतपणाचा बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखार मोड पळोवंक फाबा कर.
आम्हा समस्तांची दया करूं मागता आमकां मरे देवाची मागीर सांगातील शपथी भाग्यान तुझे भाग्यान जो दुतां सरकारेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्या सुखांत आमकां वायटो दी तां सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शिशु वरवीं त्या शिशु सांगाता त्या शिशुताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. मोगोच्या बाबडीनो ते कानांचे ओस्तरेन जेजूक बाबाडतान आनी थीरपणान मागणें केलें सायबा म्हाका पाव असल्याच थीरपणान असल्याच बाबाडतान आमचे आवंडे आमचे ओत्रेक बापाक आमी बातना कितें भाशेन आमकां सगल्यांक शांतीची नितीची मनशां कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार कापलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक दिसताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सेवंक वेतावन ती आमचेर सोडटी आनी खास सडी नासांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो सर्वंडार निती शांतीचो दूत इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं जावन आसा सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण पूण तुजे एका तुजे सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. Jezu म्हाका तुजी गरज सुखे सोमनी sosie udok usiadivia powislesie ją tracolum bolubiesie usiadivia powislesie ją tracolum bolubiesie tu się pokor Machna dziwi nam bol Jezu ani potwi tu się pokor Machna dziwi
नांबोल जेसू आनी पृथ्वी. म्हज्या जेजू भोव पोळी संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दिया म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोण बाळे बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. हें आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. सुमानांची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसा ह्या सुमानांत सोमारा दीस फेलिक्स डिसुजा कोटारबाट तिसऱ्या वर्साची मीस. सोनवारा दीस जुलियट मातोस सांतेरशेट पयलो सांतारशेट म्हयन्याची मीस. तशेंच मारियाना फेर्नांदीस नायकावाडो वेस्ट म्हयन्याची मीस. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतीं आमची बाबा भयणां संकटाक सांपडल्यांत. तांचे मोदें आसात आमकां सेवा दिवन क्लर्जी होमांत आसलोले आमचे जाणटे पाद्री. देवान आपल्या दोयाळपणान सगल्यांचो सांबाळ करूंक आनी बेगीनूच पेकोवणी दिवंक मागुया. तशेंच हो पिडा रोग ह्या संवसारांतलो देवान पयस करूंक अदीक व्हडा विस्वासान आमची मागणी देवाक उबारुया. ऑगस्टाची 30वेर तावन सायबीन मायच्या जल्म दिसाचे परबेक आमी आमची ओत्मीक तयारी सुरू कोत्ता. नोवेनाची आनी परबेची मांडावळ देव संदेशकारांच्या आदारान दोतोनीची भुरगीं कोत्तेलीं. नोवेनाच्या मिसांनी तुमी वांटो घेवच्याक आमी तीं लोक संपर्क साधना वरवीं तुमकां पावती कोत्तेल्या. नोवेनाची मिसां भेटोवंक सोदतात तांणी इगोर्जेच्या ऑफिसान येवन दिवचीं. सांत तोमेचो साद सेतेंबराच्या पयल्या सुमानान भायर सरतलो. तुमची बोरपावळ ऑगस्टाचे 20वेर पासून आमकां पावती कोरची. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मागणें आमच्या जिवितांत कितलें म्हत्वाचें तें आमी जाणाव आनी अदीक करून ह्या ओथीर काळांत आमी जियेतना मागणें आमचेर आयलोल्या सगल्या संकोश्टांचेर आनी आव्हानांचेर जैत करूंक एक बलिश्ट आनी गुणादीक हात्यार म्हूण आमकां थावें जालां. सायबा म्हाका पाव असल्या उतरांनी ते कानांचे अस्तरेन जेजू लागीं थीर बाबाळतान मागलें आनी जेजून तिचें मागणें आयकलें. मागण्यांचें मोत वळखून आयच्या दिसा आमी पवित्र संस्कारा मुखार 12 मागण्यांच्यो रिती गुंथून एक पुस्तिका तयार केल्या आनी जेजूच्या सुत्रांनी ताका माताळो दिला. म्हजेशी येयात. जेजूशी येवन आनी मारये भाशेन ताज्या पांयांशी बसून मागणें करूंक हो म्हजो ल्हानसो भावर तुमकां आदाराचो जातलो म्हूण समजता आनी जाणी ही पुस्तिका तयार करूंक आनी उजवाडाक हाडूंक गरजेचो आदार दिला तांचे सगल्यांचे उपकार आठयता आनी काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा. हे पुस्तिकेचें विमोचन करूंक फादर मायकल आमच्या पातकुरा लागीं मागता आनी बरोबर फादर लुसियान आनी तशेंच डिकन एडन हांकां हांव फुडें येवंक आमंत्रण कोत्तां. ह्या पुस्तकेचें विमोचन केल्ल्या खातीर फादर मायकलाक, फादर लुसियानाक आनी डिकन एडनाक हांव काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या बाबडीनो, तुमकां सगल्यांक सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातळो आमी आवडेता आनी मागता. उबी रावया.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Kolea utracia uzwaran, sonsarata mi vocungsai, żywitacia unia posnar, sonsarata mi vocungsai, jaka mogana ni bawartan, Sodan skori Kristał salciał, sasnaciał żywitawaty, tu amka samandom dohonia, eka mogana nim bawartan, Sodan skori Kristał salciał, Sasnaciał ci witawatir, tu amka samandom dohonia.